ओपिनियन पोल डे समारंभ जाले. गेल्या वर्सा आमच्या गोंयच्या सरकारान होच इव्हेंट स्टेट लेवलाचेर करूंक येवजिलें आनी आमकां पयरूच कळीत केलां की आमी दालगाडो कोंकणी अकॅडमी ह्या दिसा कार्यावळी घडोवन हाडच्यो. आनी खऱ्यांनीच हो ओपिनियन पोल डे आमचो अस्मितायेचो दीस. ह्या खातीर आमी सदांच कोंकणी भाशे सोवें, गोंय सोवें, आमचे संस्कृती सोवें, आमच्या दायजा सोवें, आमचे इतिहासाचे सोवें ह्यो कार्यावळी घडोवन हाडटात. ह्या वर्सा आमी दोन कार्यावळी घडोवन हाडटले. सकाळच्या आदेसाक 9:30 वरार कांसावले इगर्जे लागीं इगर्जेच्या हॉलान आमी कांतारांची सकाळ असो एक कार्यावळ घडोवन हाडटले. तातूंत लागशिल्ल्या लोकांक, लागशिल्ल्या आसलेल्या लोकांनी हाजेरी दिवंक आमी मागता. सांजे वेळार दुसरी कार्यावळ सांजे 4 वरांचेर पणजे डीकेए हॉलान जातली. थंय कांतारांची सांज, थंय कविता सादरीकरण आनी खेरीतपणी कोंकणींतल्यान व कोंकणीचेर एक क्वीज जातलो. हो क्वीज आमी तीन हायर सेकंडरी मागल्या आनी त्या भुरग्यां थंय आमी हो क्वीज करतले आनी कविता, आमचे कोंकणीचे कविता कवी आपल्यो कविता सादर करतले. तुमी सगल्यांनी, गोंयच्या लोकांनी, कोंकणी मोग्यांनी ह्या दोनूय सुवाळ्याक हाजीर जावंक आमी